The Department of Tourism, along with Goa Tourism Development Corporation Limited, laid the foundation stone for the beautification of Pamurfa Spring under the Swadesh Darshan Scheme 2.0. The ceremony was attended by Rohan Kauti, Minister for Tourism and MLA of Porvorim, Advocate Carlos Ferreira, MLA of Aldona, and members of Pamurfa Village Panchayat. The project aims to enhance the iconic spring, promoting sustainable and inclusive tourism in Goa's hinterlands. आमचे टुरिजम मिनिस्टर आसा तांकां आमची विनंती अशी म्हणजे आमी कितें करता आसतना नविदाद कितें करतना नवें कितें बांदतना ती निसर्गाची सुरापा आसा ती बिगडान उडोवची न्हय हे झरी कडेन येवप आनी झरीचें तें उदक न्हावप हांव अशें सुकूरचो म्हळ्यार आमी खूबदां हे झरीर आयल्यात उदक न्हावल्यात म्हाजें एकूच आमी इंग्लीश भाशेन हुस्को एप्रिहेन्शन आमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ही निसर्गाची सुरापाय आसा ताची बद्दल आमी कांयच वायट करचें ना म्हणजे स्ट्रक्चर्स चड आसचें न्हय हांगा स्ट्रक्चर जर कितें करता जाल्यार ते तात्पुरते कशें जावंक जाय ते सिमेंटीन बांदून काडून सगळे द नेचर हॅज टू बी रिस्पेक्टेड असलें नॅचरल कितें जाता तें करचें हांव म्हणटलो आसलो आमी हांगसर बसून पासून अशी त्यो खोमट्यो घालूंक जाय खोमट्यो स्ट्रक्चर फातरांचो आनी कॉन्क्रिटाचो तसलो करचे बदली खोमट्यो घालप आतां कोणी येता बसून सोदता तांकां सावळी आसूंक जाय खोमट्यो आसपाच्यो आमचे चुट्टां आसा पळय तेजें हें करून चुट्टां वापरून खोमटी करप फुडल्या वर्सा दुसरें करतले आमी खोमट्यो आमी सदांच आमच्या घरा लागीं वर्साच्या वर्सा आमी त्यो घालता म्हण तातूंत आमकां पयले सुवातेक आमी निसर्गाची सुरापाय दाखयता दुसऱ्यांक दुसरें हो जागो पळय आसा तो आमी कॉम्प्युटरायज करिनासतना आसा तसो देवान रचलेलो आसा तसो करप असलें म्हजें मत तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी घेवचें आनी हे तरेन ह्या जाग्याची तुमी देखभाल करची तसो समाज दवरचो आनी तें इम्पॉर्टंट असले लोक मोटिवेट करता आमकां की केस धवे जावं काळे आमी अशेंच रगताचे की आज झगडोवपाक जाय नाल्यार बरेपणाक जाय रावपाक जाय अशें हें आमचें गोंयकारपण श्री भोवन म्हाका दिसता भुरगेपणाच्यान हांगा ऑलरेडी हाजो आस्वाद घेतलाच आसतलो तांकां खबर आसा की कितें बरें कितें वायट तांणी आपले विचार मांडचे अवश्य तेय विचार घेवया पूण बरोबर काम करून एक बरी ब्युटिफूल स्प्रिंग तयार करता आसतना तुमचो सगळ्यांचे सहकार्य खातीर उलो मारता बाय सोनिया चोडणकर सगळे पंच मेंबर जे वारंवार कितें आसले जाल्यार दोतोरा बरोबर दे आर वर्किंग कॉपरेटिवली टुवर्ड्स अ गूड पंचायत जशें डेव्हलपमेंट जाय विथ अ सस्टेनेबल अप्रोच जंय कॉम्पिटिशन नासतना सुसेगाद जाय तशें पर्यावरण राखून त्या प्रमाणे स्वदेश दर्शनाच्या अंडर आमी तो प्रोजेक्ट घेतला तांकां ताज्या खातीर आनी एकदां पंचायतीक आमदाराक कॉंग्रेच्युलेट करता शुभेच्छा दिता. When I became an MLA, I looked at things in one perspective. हांव चिंतालो आमचें कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसा आनी हांव जाणा आशिल्लो की आमचे पोंबरुपा झरी आसा ती भरपूर फेमस फकत गोंया न्ही इंटरनॅशनली लोक येताले हिंगा ट्युरिस्ट येताले फॉरेनर येताले न्हांवपाक नाल्यार बेश्टे बसपाक आनी ल्हान आशिल्लो तेन्ना हांव म्हाका उगडास आहा 1980-81 तेन्ना हांव मुगे फिएट गाडी घेवन येयल्लो ते रस्त्यार बारीक बारीक रस्त्यान येयल्लो आनी झरीको आयल्लो एक टायम पास करपाक म्हूण मुगे ग्रेट ग्रँडमदराची आवय पोंबुर्पा गांवाची तें मुगे कनेक्शन आसा हिंगा तेचें घर इगोर्जेस सायडीन पूण मागीर ते सगळे गेले पुर्तुगाला आनी कितें जालें तें हांव मेळना हांव चड खबर घेवपाक गेलो ना नाल्यार ती चिंतले हांव वांट्याक येयलें म्हूण हांव जाणा ते हिंगाचें म्हूण देखून म्हाका एक स्पेशल कनेक्शन आशिल्लो आनी हांवें म्हणलां आमी गांवाचें कितें करपा आहा तें करया हांव नेना पोंबुर्पा गांव कित्याक फाटीं आशिल्लो
पयलें हांवें काम घेयलें तुमचो रस्तो मोसंडीचो करपाक. आनी एक सांगता तुमकां, कितले लोकांनी नाल्ल फोडले ते. हांवें एक नाल्ल फोडला आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां तुका ब्लॅकलिस्ट करता, तूं काम करना जाल्यार. काम केलें आनी फुडें आमी पासून आनी डेव्हलपमेंट करपा आहात थिंगा मोसंडीचें आनी कितें काम आहा तें हांव करून घेतलो तुमचें. पूण तुमी आयकलां आसतलें, हांव असेंब्लीन पासून उलयलां आनी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक सांगलां आमी चिंतपाक जाय गोवा बियॉन्ड बिचीस. आनी तेणे पासून तो स्लोगन काडला गोवा बियॉन्ड बिचीस. सो हिंटरलँड टुरिजम म्हणलें भितरल्यान फकत पयस न्ही, वालपय सांगे तेसो असलें न्ही, हांगे पासून हिंटरलँड जाता. कित्याक तुमी जाणात कोस्टल लायन ते भरपूर टुरिजम येता. आनी नॉन कोस्टल लायन आमी इंग्लीश फ्रेज आहा ऑफ द बिटन ट्रॅक म्हूण आसा, पूण लोक वचना थिंगा, आमी ते प्रमोट करपा जाय. आमी प्रमोट केलें जाल्यार आमचे लोकल इकॉनॉमी वाडटा. आमचे लोकल कोण आसात ते कितें बांबू पांटले करतात, नाजाल्यार बिस्कूट कितें करतात, नाजाल्यार कसले धाकले धाकले वस्तू करतात, तेश करून विकू जाता. आनी आमचे लोकल थर्ड पार्टी आमी टुरिजम म्हणटात तेन्ना आमचे कसले फंक्शन करून ते ट्युरिस्टाक जेवण कोणागे घरा, एक व्हडलें हॉटेल न्ही, व्हडलें घर नाका, एक बारीक घरा पासून वयली जाल्यार 2-3 घरां स्प्रेड केली जाल्यार जेवण दिलें जाल्यार तेंकाय इन्कम येता, लोकांकूय चान्स मेळटा सर्वीर करपाक आनी तेंकाय उगडास येता. असलें बरें जेवण आशिल्लें आमी गोंयकाराचे घरांत वचून आमी जेवले म्हणून. आनी तो एक एक्सपिरियन्स आसता तो आमचो वेगळो. म्हाका हांव एक सांगता तुमकां, हांव केन्ना वयत जाल्यार हांव सद्दां खंय भायर गेले जाल्यार हांव शीत कडी जेवता. हांव आमचे गोंयकारां जाल्यार हांव पयलीं सांगता तुगे घरा येतलो म्हाका खोटल्या व्हर नाका, कित्याक म्हाका शीत कडी जाय. म्हाका ते चिकन फ्रायड रायस आनी मागीर फ्रायड चिकन. आनी तूं लंडनाक गेले जाल्यार तुका पाबां वतात आनी पाबाक कितें दितात, फिश एंड चिप्स म्हूण, ते फ्रायड फिश आनी आमचे पोटेटो चिप्स. आमी कित्याक वयतले थिंगा खावपाक म्हण तेंगे तें थिंगा. आनी आमी कित्याक दुसऱ्या गांवांचे जेवण सर्वे करपाचें, आमचे फिश करी रायस आमी सर्वे करपाचें. 1961 आसून आमचे पार्ट ऑफ इंडिया जालें तेन्ना आनी आमी फुडें ट्युरिजम आशिल्लो तेन्ना ट्युरिस्ट येताले, हॉटेल नाशिल्ले, लोकांगे घरान नुस्तेकारांगे घरान रावताले, ते रुमान रावताले आनी कितें जेवताले ते व्हडले व्हडले पंजाबी फूड आनी हरियाणी फूड आनी थाय फूड कांय जेवण आहले. आमचे शीत कडी जेवताले आनी नुस्तें खाताले आनी वयताले म्हणटाले दीस इज व्हेरी नायस म्हणून. सो अशें करून आमगे ट्युरिजम वाडला, लोक येवपाक लागलो आनी मागीर आमी पासून मॉडिफाय करपाक लागली, तेंका जाय तें करया म्हण. तेश करून न्ही, आनी तसो ट्युरिजम एक्सेप्ट करना. तुका जाय जाल्यार तुगे गांवाचें जेवण जेवपाक हिंगाच रावतो, तूं हिंग येत जाल्यार आमगे जेवण जेवतो आनी आमगे कल्चर कितें तें तूं पळय. आनी 2023 मे, म्हाका दिसता डेट एक्झॅक्टली 14 मे, ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक हो डेट फिक्स करून हांवें तें काडलेलो हिंगा विजीट मारलेलो आनी तेणें रोखडें सांगलें वयर हे झोलीची आनी हे सगळे कंडिशन बरो ना, आमचे नोडे पासून भायर सरताले, लोक पडला हिंगा, लोकांक मार जाला, थोड्यांक इंजरी जाले आनी भुरगे पासून फेट्टाले तेंकाय पासून तोपले. सो हांवें म्हणलें बेगीन अर्जन्सी आहा आमचें काम करपाक आनी हांव खूश आहा की मिनिस्टर आयलो आनी डायरेक्शन दिलें की असले हे आमी रोखडे एक ब्लू प्रिंट घालया. आनी हांव ऑफिसरांक पासून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते कॉन्स्टंटली इन टच आशिल्ले मुखार, दाखयताले प्लॅन, अप्रूव करताले, आयले परत हिंगा सायटीर आनी सगळे परत व्हेरिफिकेशन करून फायनली प्लॅन पास जालो. म्हूण तुमी जाणा
सद्दां कसलो प्रोजेक्ट आहा तेन्ना इवन बारीक रस्त्याचें काम करपाक टायम वता, फायनान्शियल अप्रुवल हाडपाक. म्हूण नॉन कावंटेड स्वदेश दर्शन 2.0 थिंगा प्रोजेक्ट आहा केंद्रीय सरकाराचे थिंगा तो ते भितर गायलो. हांवें परत असेंब्लीक इंचारलें कित्याक लोक म्हाका इंचारतालो सर तुमचे व्हडले हें जालें हें कितें बेश्टें दाखोवपाक लोकांक. आनी ताका सांगलो लोक इंचारता देखून हांव तुका क्वेश्चन विचारूंक वयता आनी क्वेश्चन म्हाका उत्तर जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. आनी ताणें सांगलां अप्रूव जाला आमी कोतले. आनी आयज आमी आहा थिंगा फावंडेशन स्टोन घालपाक तुमकां सगळ्यांक हांव एमडीक सांगता मातशें ते प्लॅन म्हाका धाड म्हूण तुमकां हांव सर्क्युलेट करतलो वॉट्सॅपाक. तुमकांय पटलें कितें येतलें तें सगळें. आनी आमचे फकत आमचे लोकांक न्ही म्हूण सगळे गोंयकाराक आनी ट्युरिस्टाक हें बरें पडटलें. हांवें पासून आयकलोलें कितें हें जोरी तुमी जाणात इगोर्जीची बाट आशिल्लें पयलें मागीर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान वयले ते पूण 1915 एक पिंटो फॅमिली 2 भावान हें काम केल्लें हिंगा आनी तेंचें नांव प्लाकाचे पासून आहा फाटल्यान. तेजे आतां थोडे दीस फाटीं कोण फेसबुकान घायलें तेगे सोयरे म्हूण कोण एक कॅप्टन आहा बोटीर आनी हांवें कनेक्ट केलें ते कडेन आनी ताका सांगलेलें आमी करूं वयतात म्हूण तो बरो खूश जालो. पूण हांव एक रिक्वेस्ट करतां ऑनरेबल मिनिस्टराक. आतां कितें प्रोजेक्ट करतात तेन्ना म्हाका एक मातशें भंय आसता की आमचे लोकांक कितें एंट्री फी आसा जाल्यार कित्याक आमचे लोकल गांवचे लोकांक कित्याक सद्या येतात तेन्ना फुकट येतात फुकट वयतात. हांव जाणा तुमकां देस्पेज आसतलो मेंटेनन्स करपाक म्हूण आमचे लोकांक एटलीस्ट एक परमीट सिस्टम नाजाल्यार आयडी दाखयले आमचे लोकांक फुकट मेळपाक हांव रिक्वेस्ट करतां. कित्याक फायनली ही आमची गांवांची जोरी आनी करता आसतना आमच्या गांवांक बेनिफीट पयलें आसपाक जाय. दुसऱ्यांचे मागीर चिंतून जाता पूण आमच्या गांवांचे बेनिफीट आहा जाल्यार आमच्या लोकांक येवपा जाता, आमच्या भुरग्यांक येवपा जाता, आमचे फॅमिली लोक पासून येवपा जाता. बरें म्हूण हांव कितें फंक्शन करता तेन्ना पार्टी करता तेन्ना फुकट करपाचें ना पूण आमी विजीट मारतात जाल्यार आनी न्हांवपा येतात जाल्यार मातशें तेजेर तूं लक्ष दवर की आमचे ओपन एंट्री आसपा जाय. रुल्स एंड रेगुलेशन्स कितें न्हेसपाचें कितें करपाचें नो प्रॉब्लम म्हूण हें फुकट एंट्री येवपाक हांव रिक्वेस्ट करतां. आनी तेच भायर हांव आनी कांय व्हडले डिमांड ना आमचे म्हूण लोकां पासत हांव चिंततां आनी हांव मागणें करतां